सांगात दिवच्या खातीर प्रकाश बाब आमच्या सांगात आसा. आनी प्रकाश बाब तुका जेजूच्या नांवान येवकार म्हणटा. आनी आयच्या दिसा म्हाका आनी विक्षका खातीर तूं तुज्या तर्फेन कितें तूं दिवंक शकताय त्या देखून तूं हांगासर आयलाय. आनी तुजो व्हरतो वो म्हत्वाचो वेळ आनी वो मलादीक वेळ तूं निस्वार्थपणान विक्षका खातीर दिवच्या खातीर जेजूच्या नांवान आयिल्लो तूं तुवें आतां तुजें कितें बगणां आसात तीं उसारचीं. ओके ब्रदर, एक सवाल आसा. कित्याक म्हळ्यार जानवाय जोडूंक, जानवाय जोडची म्हळ्यार थोडे पटी वाचतना आमकां जानवाय मेळटा, थोडे पटी उरल्या जावन आमकां जानवाय मेळटा. आमी जल्मातावन तो जानवाय आमकां जोडून तेन्ना ती जोडची आमी लर्निंग म्हणटात. आमी शिकता शिकतना ती जानवाय. आज आमकां जानवाय जोडूंक आमकां जायते आशिल्लें आसा. आतां आमी जानवाय जोडल्यार आमकां बरेंच कितेंय जावं दी, देवाचें उतर आमकां आयकलां बरेंच. एक सवाल हांगासर उदेता म्हज्या मनांत, कितें म्हळ्यार ते विक्षकांक ते सवाल आसतले. देवाची भुरगीं म्हणटात आमी, देवाची भुरगीं म्हणटाना ते कशें, एक आवय बापायचे भुरगीं म्हळ्यार घरा आवय आसा बापूय आसा, त्या देखून आमी भुरगीं म्हण आमकां खंडी जावन सांगयत. तो म्हजो बापूय, ती म्हजी आवय, खंडी जावन सांगयत. आनी कोणाकय आमी सांगयत, आतां तुमी घरा आयल्यार तुमी सांगयत म्हजी बापा आनी म्हजी मामी म्हण, अशें तुमकां भुरग्यांनी ओळख दिल्ली आसा. तर आमी देवाची भुरगीं म्हूण कशें आमकां एक सांगयत, खंडी जावन कशें सांगयत, तूं आमी देवाची भुरगीं म्हूण, भुरगीं कशें म्हण आमी सांगयत, म्हण ती एक सवाल उदेता. तर तुमकां कळ्ळ्यार खंडीत जावन आमच्या विक्षकांक तशेंच म्हाका हे जानवाय दिला बरें म्हणून चिंता. ओके, आतां हांगा हेब्रेवकरांक सांग पावलो. हेब्रेवकरांक बरयल्ल्या पत्रांत आवय स्वर एक, ओके, तांतू पांचवी ओळ आमी वाचली जाल्यार, ओके, तांतू आसा हे तुज्या कडेन वास गी, पांचवी ओळ वास पडे काले आसा. देवदूता प्रास पूत वर्तम, तांतू पांचवी ओळ वास. दूता भितरल्या कोणाकी तो देवान केदनाय तरी म्हणले आसा, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला,
वा हांव तुका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो. अळे दुतां भितरल्या ओके कोणाक ते देवान केदना तरी म्हणले आसा ओके तूं म्हजो पूत ओके आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला म्हळ्यार एक सवाल सवाल ओके हे सवाल ओके देवाचे उतर मारपात वा हांव ताका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो म्हणून खंयच्या तरी दुताक सांगले आसा गी ओके ती सवाल ती सवाल म्हळ्यार ताजो अर्थ कितें सांगले ना ओके पूण म्हाकाच्या प्रकाश बाबा ओके म्हाका तुका विक्षकांक ओके देवाच्या फर्जेक जेजू मारपात कोण देवाची फर्ज आसली तीन देवाची भुरगीं जाल्यांत तांकां देवाचें उतर सांगता ओके देवाची भुरगीं तुमी जावन आसात म्हणून देवाचें उतर उल्लेख करता हे कशें पळय हांगा पयली ओळखले म्हणटा आदी मागा परत्यान परत्यान आनी साबार तरांनी आदी मागा म्हळ्यार आदली जेजूच्या काळार जेजूच्या काळार ताजे पयलें बी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वजा लागी उलयलो देव आमच्या पुर्वजा लागी उलयलो आनी आमचे पुर्वज आमच्या देवाच्या पुर्जे लागी उलयले ओके पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागी उलयला हाका ताणें सट्टनसो वारिसदार नेमला हाचे सुमारिफात ताणें पयले सगळी सृश्टी रचली आतां आदी मागा देव प्रवाद्या मुखांतर उलयल्लो ओके ताज्या उपरांत देवान आपल्या पुताक सुदडलो पूत आमच्या लागीं उलयला ओके जेन्ना जेजू आयिल्लो ओके तेन्ना ज्यो आसली देवाची फर्जा ओके त्या फर्जे लागीं जेजू खुद्द उलयलो ओके जाल्यार आतां जेजू आमच्या लागीं खुद्द मुखामुखी उलयना जाल्यारय जेजून आमकां दिल्लें ताजे जीवनाचे सविस्तार पुरो हांगा त्या देवाचे उतर मारपात आमकां आसा करून दिले चार वांजेल आसात त्या मारपात जेजूचे पुरो चरित्र आमी जाणा जाता सगळी जिणी आमी वाचून समजून खाण येता म्हणल्यार आमी जेजू लागीन उलयता आनी जेजू आमच्या लागीन उलयता म्हणले हे चिंताप दवर न्हू आमी जर तर हे देवाचे उतर वाचता जाल्यार आमच्या बापायन परगवंतान आमकां बरयल्ली चीट या कागद आमी कशें वाचता बाप आमच्या लागीं उलयता म्हणल्या भशेन आमचे बगणा आमी वाचता आसतना आमचे कितें चिंताप हांव म्हज्या बापाक जाप दिता जाप दिवच्या खातीर वाचून तयार कर खाण येता म्हणून आनी जापी दिता न्ही तशेंच आमच्या आत्मीक बापान आमकां बरयल्ली चीट ओके म्हणून आमी वासी जाय वासी जाय आनी ताका जाप जावन बी आमी तयारय करी जाय ओके अर्थ समजून काणी जाय नियाळ करी जाय आनी तातूंत आमी फायदो जोडी जाय ओके आमच्या बापायन आमकां परगवंतान बरोवन जे चिटीचो अर्थ कितें आमी ताणें कितें बरयलां तें वासी जे समजून काणी जाय आनी त्या उतरांचो अर्थ समजून काणी नियाळ करी जाय आनी तातूंत आमी फायदो जोडी जाय ओके आमच्या बऱ्या म्हणा खातीर ताणें बरयल्लें न्ही गे हा तशेंच आमी ताका जापी दिता आमी केल्ले नियाळा मारपात आनी ताणें सांगले आयकले आमी आमी समजून काण गेले हांव आमी अर्थ समजून काण गेले हांव म्हणून त्या प्रमाणे ताका आमी जापी दिता अशी आमची जिणी मुखार येता सेम तरान हांगा हे आमच्या देवा बापान आमकां बरयल्ली आत्मीक रितीन ही चीट आमच्या बरेपणा खातीर ओके त्याच रितीन नियाळ करून आमी ताका एक जापय आमी तयार करचे हा वय आमी तुजी भुरगीं ओके आमी तुजी भुरगीं म्हणच्या स्थितीक तुज्या तुवें आमकां बरयल्या चिटी मारपात वाचून समजोन अर्थ समजून काणयेन नियाळ करून आमी आमकां तयाराय करून खाण गेल्या तर हांगा तशें म्हणटा आसतना आमच्या खातीर पळय हांगासर कितें देवाचें उतर एक सवाल करता दुतां भितरल्या कोणाक तें देवान केदना तरी म्हणलें आसा तूं म्हजो पूत ओके दुतां भितरल्या कोणाक कितें हांवें केदारे तूं म्हजो पूत म्हूण सांगूं ना ओके आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला देवान केदारे दुतां तशें सांगूं ना वा हांव ताका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो ओके केदारे ताणें सांगूं ना पूण सोदावळी सांगता त्यात सेम हांव स्वरांत ओके तर सगळे दूत देवाचे सेवक न्हयगी सवाल सवाल
बाचावी जोडटेल्यांची सेवा करूंक म्हणून तांकां धाडले न्ही गी. बाचावी जोडटेले कोण? ओके, हांव तूं विक्षाक देवाची परजा. ओके, आमी बाचावी जोडूंक आसा. ओके, आमी बाचावी जोडच्या त्या जिविताच्या वाटेन आमी सोलूंक आसा. आनी ते बाचावी जोडच्या तसले ती तयार आमी करूंक आसा. आनी तसल्या खातीर ताणें ताज्या सेवकांक ही जबाबदारी दिल्या. आमकां सांगात दिवच्या खातीर, आमकां सांबाळच्याक, आमकां रक्षण दिवच्या खातीर. आनी त्या खातीर सांगता तर दुतां भितरल्या कोणाक ते देवान खेदना तरी म्हणले ना. ओके, तूं म्हजो पूत, हांव तुजो बापू. ओके, हांवें तुका जल्म दिला म्हणलें ना जाल्यार. ओके, पूण म्हाका तुका आमच्या आमकां एखादो विक्षकांक आनी तशें देवाच्या फुर्चेक देवान सांगले आसा. ओके, जर तर जुवांव हांव स्वर एक बारावी वळींत आमी पळयलें जाल्यार वाचलें जाल्यार जुवांव वय हांव स्वर एक. ओके, जुवांव स्वर एक 1902 पेज नंबर तांतू बारावी ओळ. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. म्हळ्यार पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक आपणाक स्विकार करचें खंय? मिसाच्या बलिदानार. ओके, कुमघरा सोवे. ओके, उण्याच्या रुपान कुमघरा सोवे जेजू बापाचो शब्द आनी पवित्रात्मो जेजूची कूड आनी रगत जावन उण्याच्या रुपान कुमघरा सोवे आमी ताका स्विकार करचो. ओके, आनी तो आमच्या थंय येता. ओके, आमी ताका स्विकार केलो म्हणटात. ओके, तो आमकां एक वर्ते एक भागीपणाचे एक तें एक भागीपण आमकां तो आसा करून दिता. कालें तें पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक. ओके, जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक. ओके, वय देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. म्हळ्यार बापाचो शब्द आनी पवित्रात्मो. बापाचो शब्दूच कोण तो जावन आसा? जेजू जावन आसा. सायवीण मेच्या गर्भांत येवन त्या मारिपात जल्मान संवसाराक आयिल्लो. ओके, बापाचो शब्द तो आनी पवित्रात्मो. ओके, पवित्रात्म्या मारिपात तो गर्भे गर्भ संभवलो. ओके, सायवीण मेच्या गर्भांत आयिल्लो. ओके, बापाचो शब्द आनी पवित्रात्म्या मारिपात. ओके, जेजू जल्मान ह्या संवसाराक आयलो. ओके, आनी त्या बापाच्या शब्दाक आनी पवित्रात्म्याक आमी पतये जाय. ओके, आनी तस्स बापाचो शब्द आनी पवित्रात्मो जेजूची पवित्र कूड आनी रगत जावन परिवर्तन जाले. ओके, आल्तारीचेर मिसाच्या बलिदानाचेर याजकाच्या हातांत. ओके, उंडो उबारन सर्गा उबारन आशीर्वाद मागून जोडून घेवन. ओके, आनी तस्स जेजू तीच जेजूची कूड आनी रगत उंड्याच्या रुपान कुमघरा सोवे म्हाका तुका हर एका देवाच्या पुर्जेक मेळटा. ते आमी जाणा आसून स्विकार केलें जाल्यार आमकां देवाची भुरगीं जावचे पुरो ताणें हक्क करून दिलो. ओके, हें देवाचें उतर सांगता. तर आमी देवाची भुरगीं जायचे जाल्यार नीज जावन हे बारी व्हडली विशयी. ओके, पूण आनी एका रितीन आमी समजून काडूचे जाल्यार बारी संपेपणी. ओके, बारी संपेपणी आमी देवाची भुरगीं जावन आमी आमची जिणी मुखार म्हणून दसून उरयात. ओके, म्हळ्यार जेजून कालें सांगलां हांवें तुमचो मोग केलो. ओके, तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. ओके, सिंपल सिंपल. ओके, त्या दाळासर काल जाताल्यात तुमी देवाची भुरगीं जाताल्यात. ओके, तुमी दुस्मानाचो मोग करा. ओके, तुमकां द्वेष दिल्या खातीर मागा. ओके, तेन्ना तुमी काल जाताल्यात देवाची भुरगीं जाताल्यात. ओके, आतां तशें आमी जिणी जियेल्या. ओके, पयलें हें जाणा जायचें
जेजून आमचो मोग केलो तशें जेजू आमकां सांगना तुमी म्हजो मोग करा म्हणून. ओके. जेजू काले म्हणटा हांवें तुमचो मोग केलो तर तुमी एकामेकाचो मोग करा. ओके. सिंपल सिंपल विशयी व्हडली देवाची भुरगीं जावचे म्हळ्यार ल्हान चिल्लर विशय न्ही ती. देवाची भुरगीं म्हळ्यार देवाचें दायज पुरो आमचें जालें न्हय. भारी व्हडली विशय ती. श्रश्टाची जिवीत आमचें जालें न्हय. ओके. भारी व्हडली विशय ती. श्रश्टाची जिवीत म्हळ्यार त्या मरणा त्या जिवीताक अंतच ना मरण ना जालें न्हय. ओके. तर भारी व्हडली विशय ती. ओके. पूण आमी ते जोडचे जाल्यार बारी एक सिंपल बारी एक संपेपणी बारी एक सुलामयेन म्हणल्या भशेन आमी ते तो संबंद आमी जोडखाण घेवया. ओके. कांय ना कशें हांवेन तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा पेल्याचो मोग करा. आनीक आमी जर तर नियाळ करता जाल्यार तूं मत्यावसर पांच पेज नंबर 174 तांतू 43-45 पर्यंत आमी वाचलें जाल्यार 43-45 अशें सांगलें तुमी आयकलां तुज्या पेल्या सो मोग कर आनी तुज्या दुस्मनांचो द्वेश कर. हे कोणें पुर्वजांनी सांगले आयकलां. ओके. पूण जेजू काले म्हणटा पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मनांचो मोग करा आनी तुमकां दक्ती दिल्या पासत मागा अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. कळ्ळे. तरी बापाची भुरगीं जायचे जाल्यार कांय ना खाली दुस्मनांचो मोग कर. ओके. कोण पुरो कश्ट दिता दग दिता पळय. ओके. कोण इरा रायन करता इरिटेशन करता. ओके. आनी बसलें जायना उठलें जायना आनी हर एक टायमार किरीपिरी करता आनी कालें करता तांच्या खातीर माग. ओके. सिंपल सिंपल तांच्या खातीर माग. सोश्टीक हांवें सोसून व्हरू. ओके. तो कितेंय तुका कश्ट जाल्यार ताका तूं परिणाम जावन तूं ताका कश्टी नाका. ओके. तूं सोसून व्हरू आनी ताच्या खातीर माग. ओके. ताच्या खातीर हर एक सांग ती बरें माग. ओके. कांय ताच्या खातीर वायट चिंती नाका. ओके. सिंपल विशय. आनी कोण पुरा तूं सगळ्यांचो मोग करताय पूण तुज्या वयर कोण दुस्मन घेयन आसात. ओके. कोण पुरा तुज्या वयर म्हज्या वयर आमकां आयकोनच्या विक्षका वयर कोण पुरा दुस्मन घेयन आसात. ओके. तांचो आमी मोग करी जाय. ओके. ते आमचे द्वेष करता जावंक पुरो तांकां आमच्या थंय दुस्मन घाय आसा पूण आमकां तांचे दुस्मन घाय ना. बारी सोंपेपणी बारी सिंपल तरान तांचो आमी मोग केल्या जालो. तुमी हांव तुमचो दुस्मन म्हूण चिंतया कांय प्रॉब्लेम ना पूण हांव तुमचो मोग करता. हांगा सांगलें घालें अशें सांगलें तुमी आयकलां तुज्या पेल्या सो मोग कर पेल्या सो मोग कर आनी तुज्या दुस्मनाचो द्वेष कर. ओके. पूण जेजूचे सांगणी कशी जेजूचे नियम कशें 44 वळ पूण हांव तुमकां सांगतां तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा. ओके. तुमच्या दुस्मनाचो म्हळ्यार आमच्या दुस्मनाचो म्हळ्यार आमी तांचे दुस्मन न्ही. ओके. तांकां आमी दुस्मन. ओके. तांचो मोग कर. वय तांचो तूं मोग कर. ओके. तेन्ना काल जातलें ते आमचे थंय दुस्मन काय दवरून दवरून आसात आनी ती रितीन काल चिंतात दुस्मन काय दवरून आमी ताचो मोगूत करता ताज्या कश्टाक पावता ताज्या गरजांक पावता केदारे ताका आमी आदार शिता अशें म्हणटा आसतना अरे हांव इतलो ताजो दुस्मन दवरून आसा द्वेश करनासा दुस्मान आसा आनी तो म्हाका हर एक संदर्भ हर एक संगतीन तो म्हाका सांगात दिता आनी कितें हांवें सांगल्यार तो कांय सांगना कितें हांव ताका गाळी दिल्यार तो कांय आयकता आनी सोश्टी कांय नासा कितें हांवें ताका कश्ट दिल्यार तो सोसून आसा आनी ताजी इतल्याक तो ताजी जिणी जी येता अशें म्हूण सांगू न्हू ताजे थंय एक विशेश आतां एक ताजे चिंतपा मारपात बदलावण जाता. हा त्या खातीर जेजून हे सांगलें म्हळ्यार ह्या रितीन काल जाता आमी आमचें जिवीत सार्थक करणखण येतो आमी आमच्या आत्मीक जिविताची तयारी करणखण येतो आमच्या आत्मीक जिविताची आमी जीख जोडटा त्याच प्रमाणे आमी ताणी तांच्या आत्मीक जिविताची जीख जोडच्या खातीर आमी कारण जातो. कारण जातो आमी एकल्या वरवीं आमी कितले आमचे कितले पुरो दुस्मान म्हणल्या भशेन आसात पळय सगळ्यांचे ते परिवर्तन करणखण येवंक साद जाता.
जर तर ते आमचे दुस्मान म्हणून सांगू न्हू, तो म्हज्या कडेन रागार आसा, दुस्मान आसा, म्हाका कश्ट दिता, द्वेश येता म्हणून सांगून चिंतू आमी ताका तशेंच केलें जाल्यार थंय तशेंच तो राग असो, द्वेश असो, दुस्मान असो उजो पेटोवन आसता आनी ते एंड कशें जाता, देसवट काय ते एंड जाता. ना तशें जावंक नजो, परिवर्तन जायचें. आनीक हे संवसारीक जिणी एंड जाता आसतना आत्मीक सृश्टांची जिणी आमी जोडी जाय, जोडी जाल्यार आमी तांचो म्हज्या पेल्याचो मोग करी जाय. आनी ताचो तशें म्हज्या दुस्मानाचो हांवें मोग केलें म्हणटात, म्हाका द्वेश ताका ते मागले म्हणटात, ताजे बरें चिंतले म्हणटात, हांव काल जातलो देवाचो भुरगो जातलो, तूं कालें जातले देवाचो भुरगो जातले. आमकां एक विक्षाक आहा, जर तर तांचे थंय असलें पुरो चिंताप दवरून तांणी अशें तांच्या जिवनांत दुस्मानाक माफ करचें आनी कश्ट मागचे तसलें तांणी ही रीत जर तर जिवनांत तांच्या सलती जिवनांत संवसारांत सोलोवन व्हेली जाल्यार ती काल जातली, देवाची भुरगीं जातली. आतां देवाची कशी भुरगीं जावची कळ्ळें गे, कळ्ळें. अशें देवाची भुरगीं जावच्या खातीर प्रयत्न केल्यार त्या वेळार काल जाता. त्या वेळार हांगा आमी वाचलें पळय जुवांव 1:12 ओळ, हें उतर आमकां प्राप्त जाता. त्या वेळार आमी जेजून आमकां सांगल्या प्रमाणे आमी चलतांव जियेतांव आनी आमकां आनीक जेजू आमचो आनी जेजूचो संबंद बारीक घट जाता आनी आमी पवित्रपणान जियेतांव, आमी बरी नितळायेन जियेतांव आनी आमी खंयच्याच रितीन आत्मीक आडखळे ना आसून आमी जियेतांव. तशें म्हणटना आमी काल करता मिसाच्या बलिदानाक गेल्ल्या वेळार बी आमी तो एक दोवो उंडो, एक कुंगार, तो एक दोवो उंडो कुंगार म्हणून चिल्लर रितीन आमी समजून हांव ताका आमी बरो अर्थ दिवन बरो नियाळ करून आमी तो समजून काणयता की वो दोवो उंडो खाली वो ल्हान एक कुंगार न्ही, वो बापाचो शब्द आनी पवित्रत्म. तितू जेजूची कूड आनी रगत जावन परिवर्तन जालां आनी उंड्याच्या रुपान आसा, कुंगार मारी पात हांव म्हजो जिवीताचो उंडो जावन हांव शेवतां. आनी तस्स देव बाप तस्स मोगल जेजू तस्स पवित्रत्म त्या उंड्या मारी पात कुंगार असो हे म्हज्या थंय येता, म्हज्या भितर येता, म्हज्या जिवितांत येता, म्हज्या काळजांत येता, म्हज्या कुडींत येता, वस्ती करता. तर हांव काल जालो म्हज्या देवा बाबाचो भुरगो जालो, हांव काल जालो त्या म्हज्या जेजूचो हांव भाव जालो, हांव काल जालो त्यात पवित्रात्म्याचो हांव सांगाती जालो, इश्ट जालो. आतां अशें आमी देवाचो आमी सांगात जोडयेत, अशें आमी देवा थंय आमच्या पुताचो देवाच्या पुताचो अशें आमी देवाच्या पुताचो अशें आमी देवाच्या दुयेसो आमी संबंद जोडून काणी घेत, अशें आमी देवाच्या भुरग्याचो संबंद जोडून काणी घेत. अशें हें आमकां एक भारी एक वर्तेकपणाचें वर्तें बागीफोण जेजू मारे पात तें आमकां मेळ्ळां. आनी हें बागीफोण अशें आमी जोडटा आसतना जोण काणयत आसतना जोण काण येत आसतना एक आनी जोण खाण येवच्या खातीर बी आमकां तो उमेद दिवच्या खातीर, उर्बा दिवच्या खातीर आनी समजण दिवच्या खातीर हांगासर सांप पावलून हेब्रेवांकरांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां उल्लेखून तो सांगता की दुतां भितरल्या कोणाक तें देवान दुतां भितरल्या कोणाक तें देवान केन्ना तरी म्हणलें आसा तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. सवाल करता, सवाल करता. कोणाक दिवना, कोणी दुतां भितरल्या कोणाक दिवना, पूण म्हाका तुका विक्षकांक देवाचे फर्जेक तो एक अवकाश करून देवान दिला. हा कित्याक अशें आमी सल्ल्यार चियेल्यार मात्र मात्यो हो स्वर 5:43-45 जो आमी आतां वाचले ताका संबंद जावन त्या प्रमाणे त्या उतराक अनुसार जावन आमी सल्ल्यार चियेल्यार आनी आमी आमकां नितळ दवर खाण येवन सुरात सितारान देवाच्या खुशे प्रमाणे सोलोवन चियोन आमकां नितळ दवर खाण येवन चियोन आमी एकामेकाचो मोग करून एकामेका खातीर मागोन आनी ह्या रितीन आमी आमचो संबंद भाव भयणीचो संबंद आमी मुखार वाडोवळेन हाडून मुखार आमची जिणी मुंदार सुनयल्यार मात्र ते दाळसर हे आमकां प्राप्त जाता. दुस्मानाचो मोग करचे न्ही, देवाची भुरगीं जावं जावचें वय, दुस्मानाचो मोग करून देवाची भुरगीं जावचें, पूण देवाची भुरगीं जालें तर हांव देवाचो भुरगो ह्या देवान म्हाका ताजो भुरगो करून खाण गेला म्हणून आमी खचीत करून खाण येत निश्चित कर काणी येत. आनीक देवूय आमकां ताजी आमी ताजी भुरगीं म्हणून आमकां तो उल्लेख करता. त्या खातीर हे आमचें तें व्हडलें वर्तें बागी फोण
आमचे आमी काले आमचे आव बापायची मात्र पूत दू आमी भुरगीं न्ही ताजे की व्हर ते आमच्या रचणार देव बापाची आमी भुरगीं म्हूण सांगू न्हू आमी जर तर तशें त्या संबंदा मारिफात आमी सोलोन मुखार मुंदारसून आमची जीण व्हरची जाल्यार हे सर्व थोडे पुरो संगती आसात आमी हे मतींत उडा आसा दवरून आमी हे अशें ह्या रितीन मुखार सोलोन व्हरजय म्हळ्यार आमच्या दुस्मनांचो आमी मोग करी जाय आमकां खश्टी तेल्यान दग दिल्या पासत आमी मागा जाय हे खाली उतरांनी सांगल्यार जायना सांगूंक सुलाभ सोलून दवरूंक बारीक कश्ट आसा पूण तें करी जाय आनी एका रितीन आमी सुलाबायन सांगता आनी ते सुलाबायन आमी सोलोन येवरी येता आनी एका रितीन पळोवंक गेल्यार कित्याक म्हळ्यार हांव ताजो राग करना द्वेश करना न्हय ताका ताजे खातीर हांव दुस्मान म्हज्या खातीर तो दुस्मान न्ही ताजे खातीर दुस्मान पूण तो म्हजे खातीर दुस्मान करता हांवें घालया ताजो दुस्मान जायचे हांव ताजो मोग करया आमी ताजो मोग करया आमी ताजो मोग करी जाय तितलेंच सुलाभ न्हय मात्र स्वार्थीपणान समजो निस्वार्थपण आसल्यार मात्र आमी तशें करूयात खंयच्याय ताज्या गरजेच्या संदर्भात आमी ताका मेळचें हांव म्हजो मोग करतेल्यांक जर तर हांव मेळटा जाल्यार म्हजो द्वेश करतेल्यांक म्हजो दुस्मान जावन आसा जाल्यार ताका मेळचें आनी खालें आसा ताका मोग करते मेळटा जाल्यार ताकाय मेळ आनी म्हजो मोग करतेल्याक हांव मेळटा जाल्यार तांतू म्हाका कांय ते व्हडले कांय इनाम कांय ना ते कोणीय तरी करूं शकता पूण आंतू म्हाका आनीक चड बरेंपण आसा चड फायदो आसा आनी चड व्हडलें इनाम आसा चड व्हडलें इनाम आसा करचे विशीं ती दोनी एकच ताका करचें तितलें हांवें हाका हें करचें हांवें बरेंपण करचें म्हाका घाली लज पूण निस्वार्थपण जाय स्वार्थीपण आसल्यार हांव करूं जाता तो म्हजो बारी दुस्मना भशेन करता सायबा हांवें ताका घाल्या बरेंपण करचें म्हण ना तें चिंताप स्वार्थीपणाचें तें काण भायर घालिचे तें काण सायडीन दवरचें न्ही तें काण भायर घालचें आनी निस्वार्थपणान मुखार वचपा जाय तेरळां मात्र हें करयात तेरळां मात्र हें करयात कित्याक म्हळ्यार पळय देवी केदाळाई स्वार्थीपणान खेदाळाई तो आसना पळय हांगा मुखार काले म्हणटा अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स नंबर 45 तो वाचचें हांवें तो पळय मुखार काले म्हणटा तो म्हळ्यार कोण आमचो रचना देव बापू आपलो सुर्यो जशें बऱ्यांचेर तशें खोट्यांचेरूय उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंताचेर तशें फातक्यांचेरूय पावस वत्ता पळय देवाचें निस्वार्थपण तो खोटो मनीस म्हणून तो पाड मनीस म्हणून ताजे सुर्य उदेनासो करिना तो तो पाड म्हणून आनी तो खोटो म्हणून ताजे वेळेर पावस वती नासतना रावना तो सुर्य उदेताना ताजो सुर्य उदेसो करता आसतना सुर्य उदेताना बऱ्यांचेर आनी तशें खोट्यांचेर सगळ्यांचेर सुर्याची किरणां बऱ्यांचेर आनी खोट्यांचेर सगळ्यांचेर पावस पळय तशें म्हणजे ताजें निस्वार्थपण तशेंच निस्वार्थपण आमचें आसूंक जाय जाय आमचें तें कोण मोग करता ताजो आमी मोग करचे कांय तांतू कांय व्हडली विशेशता कांय ना कोणीय करी येता तें आनी तांतू आमकां कांय बरो व्हडलो कांय परिणाम तशें कांय ना तें आमचें चलती जिवन तें पूण आमचो कोण द्वेश करता आमच्या कडेन कोण दुस्मान कांय नासा आमचो मोग केल्लो आसा आमी कितलो मोग करता ताका उपकार पावता पळय तितलेंच आमी हांगा हें करूंक सर्ती कांय करूंक ना पूण हांगासर भारी व्हडलें व्हरतें परिणाम भारी व्हडलें एक वर्तें परिवर्तन आनी भारी व्हडलो वर्तो एक आत्मीक फायदो आनी इतलो व्हडलो वर्तो आत्मीक फायदो की आमच्या देवा बापातान कनेक्शन संबंधाचें कनेक्शन रिलेशनशिपाचें कनेक्शन तुटोवन कितलें आमी पयस गेले आमगे हें आमचें हें वर्तना वरवीं आमी देवाचो मोग करूंक शकता देवाचें आमी भुरगीं जावंक पावता आनी देवाच्या लग्गीं सरता देवा तें एक वटता त्या वेळार मात्र आमी देवाची भुरगीं जावंक शकतले हांव तशें हो एक बारी एक वर्ती विशयी जावन आसा तुवें आतां उसारलेली आनी देवाची भुरगीं कशें आमी जावंक साद आसा म्हणलें आमच्या बगण्या सवय आमी निश्चीत कण काण घेयत की म्हणून
यास प्रमाणे निश्चित करून घेत येम पूरा कर न आमच्या दुश्मन सोमो कर न द्वेष देला फसवत मागो न आनीक तसे तांतू तांन सेकंड आम्ही अरे आमका देवान कोणी दूतांक ताजी भुरगी म्हणून उल्लेख केला ना पण आमका तो उल्लेख कर खाण घेता आणि तशेन तो वसून मागीर आम्ही जेजूची कूड आणि रगत उंड्या मारी पात कुंगार स्वयं बापाचो शब्द आणि पवित्रात्मा आम्ही शेवता देवाची भुरगी आम्ही झाल्या या रितीन आम्ही देवाची भुरगी म्हणून आम्ही आमकांच खात्री करून खाण घेऊ आणि देव आमकां ताजी भुरगी म्हणून सदांच तो आसा करून दवरतलो आणि आत्मी जिवीत ताज्या आजीरपणान ताणें आसा करून दवरला ते आम्ही आमच्या आपणांक करून खाण घेत आणि मोगाच्या विक्षाकानो हे आम्ही जाणा जाऊया आम्ही खंडीत जाऊन देवाची भुरगीं जावन आसून बी आम्ही देवाची भुरगीं कशी गी म्हणले चिंता पुजत नैतीक तरचे एक चिंता बी चिंतपा सवय सवाल आसा वयत जाल्यार तांतूत ते त्या सवालाक जाप जावन आणि आता आम्ही वाचलेले देवाचे उतर ते आम्ही वाचून तांतो अर्थ समजून काढून तो नियाळ करून आम्ही देवते लागीं सरया देवते एकवटूया देवते एक जाऊया आणि देवाची आम्ही भुरगीं जावन सावं प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गन तुका बापा अर्गन तुका पुत्र अर्गन तुका पवित्रात्म्या अर्गन तुका प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जीवित अमृत